व्हडल्या व्हडल्या तुमकां खबर आसा लास्ट असेंब्ली जेन्ना असेंब्ली आसलो तेन्ना सडनली आमचे लँडस्लायड जालें कोर्टाली हे वास्को जंक्शनार लँडस्लायड जालें हांगा जो स्पॉट तो आनी तेन्ना 2-3 मोटरसायकल सुमार आमचे मातयेन भितर गेल्ल्यो डॅमेज बी जाल्ल्यो आनी तेन्ना पासून हो रोड आमी जो तारी साकून क्रॉसींग येता ठाण्या वयल्यान तो आमी रोड बंद दवरलो 1 वीक केल्लो हायवेन वयताली आनी हांव जाणा आमचे जायते भावा भयणांक त्रास जाले आनी चड करून आमचे कोर्टाली सरावंडींग आमच्या माडांतल्या लोकांक तशेंच आमचे दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सी जे मडकय जो लोक येतालो ते फेरीबोटीन येतालो ताकाय जायतो हे त्रास जाले कित्याक तांकां डायवर्शन दुसरे सायडीन आमकां वचोंक पडलें हांव बरें सांगपाचें म्हटल्यार आमी ते टायमार थोडेंशें काम स्टार्ट केल्लें पूण हांगासर कोणूय तर आयलो आनी हांगासर व्हडलो बोवाड केलो पूण ताका लागून आमी मागीर परत तें काम बंद दवरलें आनी आतां आमी जो प्रोसेस जो कितें आशिल्लो तो करून आयज आमी तुमकां खबर आसा जे गव्हर्मेंटाक प्रोसेस आसता आतांच कर म्हणून आतांच जायना इल्लोसो टायम दिवचो पडटा तरी आसतना आमकां एक रिक्वेस्ट करून आमी तेन्ना काडपाक स्टार्ट केली पूण हांगासर येवन व्हडलो बोवाड केलो ताका लागून जो आमकां प्रोसेस करचो पडलो आनी आयज जो प्रोसेस करून मागीर आमचे हांव चड आनी चड आमचे PW मिनिस्टर सर CMाक हांव काल जातान देव बरें करूं म्हणटा की ताणें हांगासर आयज हो आमचो ऑलरेडी कॉन्ट्रॅक्टर एपॉयंट केल्लो आसा रिस्क कन्स्ट्रक्शन हाका हो पडलेलो आसा आनी ताचो एस्टिमेट जावन आसा 1,22 lakhs आनी हे आमचे हे विकाक हे काम ऑलरेडी मिशनरी तांणी हाडलेली आसा हांगासर आतां तें काम स्टार्ट जातलें आनी 1-2 दिसान काम स्टार्ट जातलें आनी हांव मागता आतांय इल्लोसो म्हाका दिसता हांव ताका कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन आतां विचारतलो बाबा तूं कितलो टायम घेवपाक शकता कितलो टायम लागपाक शकता आनी ताणें म्हाका आतां सांगलो एटलिस्ट 1.5 म्हयनो म्हूण तो काम लागतलो कित्याक ताका स्टॅपिंग आसा स्टॅपिंग करून ताचे वयल्यान उदक परत येयना जावपाक ताका वयल्यान ताका ड्रेनेज आसतली आवट एंड आवट उदक सारकें ड्रेनेजी वयल्यान तशें पास जातलें कित्याक सकयल देंवना परत तो देंवपाक लागले जाल्यार परत लँडस्लायड जावपाक शकता ताका लागून ताका सिस्टमॅटीक जे कॉन्ट्रॅक्टर आमचे CMान बाकीचे इंजिनियरान आमचे मदें इंजिनियर बी JE बी हांगासर आसा कुट्टाडीचो हांच्यांनी सगळो प्लॅन करून हो केल्लो आसा आनी 1.5 म्हयनो सुमार लागतलो हांव मागता आमच्या लोकां जाय जावं मडकयचे जावं आमचे माळांतल्या लोकांनी 1.5 म्हयनो देखून मातशे पासेस काडचे आनी जाता ते भाशेन आमी हायवेन आमी PIक हाडून आमी ताका दाखयतले बाबा कशें डायवर्शन करपाक जाय कित्याक हांगा फुल्ली हें आसतलो रोड बंद आसतलो कित्याक ही जेन्ना व्हडपां आसा ती माती आसा ती खंयच्या टायमार देंवपाक व्हेरी डेंजर आसा ते स्लोप चड येना ताका लागून हांव मागता आमच्या लोकांनी 1.5 म्हयनो देखून मातशे पासेस आतां इतले दिसून पासेस काडले 1.5 म्हयनो देखून मातशे पासेस काडचो कित्याक कंप्लिटली आमी रोड बंद करचे फालता काय तर कितें पासेस देंवलो माती देंवली जाल्यार लोकांक इंजर्ड जावपाक नाका ताका लागून हांव मागता आमच्या लोकां थंय सगळीं आमकां तेंको दितली आनी म्हाका दिसता बरे भाशेन आमचे मदें सरपंच आसा पंच आसात आनीक हांव मागता लोकांनी हें बरे भाशेन स्मूथ जे आमकां जें डायवर्शन करता तें लोकांनी वयचें Road closure is for the safety of the people. सेफ्टी ऑफ द पीपल ना फाल सकाळीं कितें पडलें परत मागीर इन्सिडेंट कितें जालो जाल्यार मागीर परत बॅकफायरींग आमकां येतलें ताका लागून हांव लोकां कडेन एक रिक्वेस्ट आसा मातशें सांबाळून वचा कित्याक आमी हो कंप्लिटली आतां 1.5 म्हयनो बंद दवरले तूं थोडे म्हणटाले 1.5 म्हयनो कित्याक म्हणून हें व्हेरी रिस्की आसा कॉन्ट्रॅक्टर ताका लागून आमी 1.5 म्हयनो म्हणला कित्याक इंजरी बी कितें जावपाक लोकांक जावपाक नाका ताका लागून आमी हो रोड क्लोज करता जनतान आमचो MLA बाबा आंतरवास आतां देव बरें करूं म्हणटा गेले असेंब्ली टायमार 6-7 म्हयने आमी अशें वयताले की तर एक एमर्जन्सी जाल्ली असेंब्लीनसून आमी हांगा येयले ते एमर्जन्सीक एटेंड जावपाक हांगा पावतच कळून सुटलें की सगळी माती आनी दोंगर कोसळटा खडपां कोसळटा सरान इमिजिएटली सगळ्यांक आपोवन नॅशनल हायवे फायर टेंडर ट्रॅफीक पुलीस हाडून तो रोड ब्लॉक केल्लो आनी मागीर आमी ताबडतोब सरान तो नोट घातलो आनी खुबशे दुसरे येयल्यान कितें कितें टिका करपाक लागले पूण हांव सांगपाक सोदतां की आमी वॉर फुटींग हें काम केल्लें आसा सर परत PWD ऑफिसान पणजे वयतालो नॅशनल हायवे डिव्हिजनाक सीक मेळटालो परत CMाक सांगतालो की सर हे नेक्स्ट पावसा पयलीं हें काम जावपाक जाय नाजाल्यार व्हडली ट्रेजिडी जातली व्हडली कॅज्युअलिटी जातली हांव देव बरें कर म्हणटा आमच्या आमदाराक कित्याक तेणें हें करून दाखयलें आयज हें काम स्टार्ट जातलें आनी पावसा पयलीं डेफिनेटली हें काम कंप्लीट जातलें हे लोकां खातीर
ह्यो आमचो दोंगर प्रिजर्व करपा खातीर लोकांचे सेफ्टी खातीर जशें अपील केलां MLA की 1.5-2 म्हयनो हो रोड बंद आसतलो कित्याक काम कंटिन्युअस जावपा जाय. हे रिस्की काम तुमी पळयता खडपा बिडपा अशी टेकोन आसा ती केन्नाय देंवपा शकता म्हणून हो रोड ब्लॉक जातलो. आनी हांव परत सराक देव बरें कर म्हणटा. हो व्हडलो प्रोजेक्ट 1 crore अमावंट 30 lakhsचो प्रोजेक्ट तेणें ताबडतोब परत CMांक आनी PWD ऑफिशलांक मेळून अल्टिमेटली हो सँक्शन करून घेतला आनी 1-2 दिसांनी हें काम चालू जातलें. स्टॅबिलायझेशन आसतलें आनी कितें आसतलें? स्टेपिंग अप द प्रोजेक्ट आसा अर्जंट स्टेबिलायझेशन ऑफ कोलॅप्स्ड हिलॉक बाय स्टेप बेंचिंग अलॉंग द सर्वीस रोड ऑफ NH 66 एट कोर्तालीं जंक्शन इन द स्टेट ऑफ गोवा. आनी हो आमचो कॉन्ट्रॅक्टर आसा बाब रेस कन्स्ट्रक्शन पर्वरीचो. लास्ट टायम एक्चुली हांगा लँडस्लायड जाल्लो सो हांगा रोड आमी क्लोज केल्लो कित्याक लोकांक बी त्रास जाताले आनी आतां सर आमकां हांणी एक इनिशिएटीव घेवन तें काम फुडें घेतलेलें आसा. सो विथीन 45 days अशें एश्युरन्स दिल्लें आसा. सो ते प्रमाणे आमी तें स्टार्ट करतलीं आनी हांव सर आमकां थँक्यू म्हणटा आनी ऑल डिपार्टमेंट आमचे जे तांकां सगळ्यांक. सो त्या भशेन आमचें काम हें लोकां खातीर कितें अपील आसा जे लोक यूज करतले रोड? लोकांक अशें सांगपाक सोदता की तेणी आतां सद्या मातशें पेशन्स दवरचें. सो सून तेंचें रोखडेंच जातलें काम जालें म्हणटकीर तांकां मागीर तो रोड इजिली यूज करपाक मेळटा. सराक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ताणें बेगीन फॉलोअप करून जे लँडस्लायड जाल्ली ताचे प्रोजेक्टाचेर फॉलोअप करून ताणें सँक्शन बरें काडून आतां तें काम स्टार्ट जातलें. लोकांक हांव अपील करता हो रोड 1.5-2 म्हयनो यूज करना जावपा कित्याक आनी कितें ट्रेजिडी जायना जावपा जी डायवर्जनां आसात ती की तुमकां खबर आसतली आमचो हो प्रोजेक्ट जो जाला हो सँक्शन जाला हो गोवा गव्हर्मेंट न्हू, हो सेंट्रल प्रोजेक्ट. हांव चड आनी चड आमच्या नितीन गडकरी सराक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा ताणें हो एप्रुवल आमकां दिलो म्हणून कित्याक हो लोकांचो सेफ्टी. हांव इतलें सांगता की ताकाय हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा.